Soccostani soltanto Ca, buschiacoti soltanto Ca, cuscialbonan soltanto Ca, supplicori soltanto Ca, di safatoro le dara, carsate utcar soltan, Aisha di san ci surbuso, duca dunia devi joida, di safatoro le dara, carsate utcar soltan, Aisha di san ci surbuso, duca dunia devi joida, soccostani soltanto Ca, buschiacoti soltanto Ca, cuscialbonan soltanto Ca, supplicori soltanto Ca. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सर्वेश्वर तुमचे सोवे आसूंक. तुमचे सोवे आसूं. बाबा भणीनो, पास्काच्या काळाचो तिसरो आयतार पवित्र सभा आज समोर उमता. त्या सुमयार पुनर्जीवन जाल्लो जेजू आमच्या सांगाताक जियेता आनी आमच्या जिविताच्या दर भागांत वांटो घेता. हो तो विशय आज आमी विचून काडला. तर पुनर्जीवन जाल्ल्या जेजूक आमचो सांगाती करून आमच्या सुखांत दुखांत ताका मिसळ करूंक आनी आमचें जिवीत हें फुडें व्हरूंक त्याच सुमया थंय आमकां सगल्यांक आदार मागुया. जायते पावटी आमच्या जिवितांत सुम्याची कृपा बळ ताची स्फूर्ती घेनासतना आमी जियेल्यांत आनी हाका लागून निराशीपणाक आमी सांपडल्यांत हें वळखून घेवन आमच्या असल्या पातकाच्या दुसऱ्या पातकाचें बोगसणें मागुया. हांव पातकी सर पदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान विचारून वायट दारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. हे पासत भाग्योन सदां सांकवार मारीक सगल्या देवतांनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर पदवेदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. सुमया काकलूत कोर. सोम्या काकलूत कोर. क्रिस्ता काकलूत कोर. क्रिस्ता काकलूत कोर. सुमया काकलूत कोर. सोम्या काकलूत कोर. देवा कारगां दिवन बराबर म्हणुया. महिमा देवा कोण स्वर्गी आनी शांती ताच्या इश्टांक संवसारी. सर्वेस्परा देवा सर्गीच्या राया सर पदवेदार देवा बापाक आमी तुका नमस्कार करता. आमी तुका दिन वाजता. तुज्या तोर वैभवा पासत आमी तुका वाकणटा. सुमया जेजू क्रिस्ता बापाचे एकल्याच पुता. सुमया देवा देवाचे शेळये तूं संवसाराचें पाप काडटाय आमची काकूत कोर. तूं बापाच्या उजव्याक बसलाय आमचे मागणे आयकून घे. कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती बापाचे मोहिमेंत जेजू क्रिस्ता एकलोच तूं पवित्र, एकलोच तूं ईश्वर, एकलोच तूं परमेश्वर. आमेन.
प्रार्थुया. ओगेपणान आमची मागणी करुया. जे सगळें आमी मागूंक आयल्या त्या वेळार वा मागूंक सोदता त्या वेळार ह्या मागण्या बरोबर बापाच्या हातांत घालुया. केरीत भाशेन कोरोना व्हायरसाक हे पिडेक वखद मेळूंक मागुया. आमच्या कुटुंबांतले वांगडी परदेसांत आसात, तारवाचेर वा जमनीचेर तांकां सगल्यांक हे कोरोना व्हायरस पिडे मेकळी दवर म्हूण मागुया. तारवार आशिल्ल्या वांगड्यांक देवाची बुजवण गोठाय बळ कृपा जाणवाय आनी भलायकी मागून घेवया. आमच्या जण एकल्याच्या गोराब्या खातीर मागुया. आमचे फिरगोजे खातीर मागुया. आमचेच खातीर ओगेपणान मागुया. देवा आमच्या प्रितीच्या बापा, तुझ्या पुताच्या कोत नासलेल्या मेंढऱ्याच्या उमळी रोगतान आमकां पातकांतली सोडोवंक आनी ताच्या पुनर्शिवंतपणांत आमकां तुजी भुरगीं करूंक साणवायन आनी मोगान तुवें थारायलें. हो आमचो पुनर्शिवंत जाल्लो सरवंडार आयजूय आमचे मदें जियेता आनी वाटेर आमचो विस्वासी सांगाती जावन तुजे जाणवायेच्या गुटांची आमकां समजणी दिता म्हूण दिनवाशी काळजान आमी मोडकून घेता. ताच्या उतराका चितान कान दिवंक आनी उतरा प्रमाणे ताच्या सांगाताक बाबार्थान आनी विस्वासान वाट धरूंक आमकां कृपा दी. आमच्या सुमिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं जो खरो देव पवित्र आत्म्या सांगाता जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासनांक. आमेन. धर्मदुताच्या इतिहासावेलें वाचप. पेद्रू ते इकरां बरोबर उबो रावलो आनी व्हडल्यान असो उलयलो. देवानो आनी जेरुसाल्यांत वस्तेक आसलोल्यानो हें जाणो जायात आनी हांव सांगता तें ताका चीत दियात. नाजारेताचो जेजू तुमचे मदें आसलो तेन्ना ताचे उदेशी देवान चोऱ्यां आनी विस्मितां आनी गुणां केलीं आनी अशें तो आपणाक मानवलोलो मनीस म्हूण देवान दाखयलें. ही सगळी खबर तुमी जाणात. आपल्या थारायलोले उजवणे प्रमाणे सगळें आदीं फुडेंच जाणा जावन देवान जेजूक तुमच्या आदीं केलो आनी समूर्त नासलोल्या मनशां उदेशी तुमी ताका कुर्सार किळावून जिवेशी मारलो. पूण मरणाच्या बांदपासांतलो सोडवून देवान ताका पुनर्शिवंत केलो, कित्याक मरणान ताका आपल्या चोपक्यांत धरूंक केन्नाच घडोवन नजो आसलें. तर ताचे विशीं दावीद अशें म्हणटा, हांव सर्वेस्परा सदांच म्हज्या दोळ्या मुखार दवरतां. तो म्हज्या उजव्याक आसा म्हणटोच हांव कदींच आलो ना. देखून म्हजें काळीज उलासता, म्हजो आत्मो मुरगडटा. म्हजी कूड पुऱ्यान सवस्थायेन सुस्त जातली, कित्याक तूं म्हजो आत्मो नरकांत सांडचो नाय आनी तुज्या विस्वाशी भक्ताक फोंडांत कुसूंक दिवचो नाय.
तूं म्हाका जिविताची वाट दाखयतलोय, तुजे मुखार म्हाका मेळटली आनंदाची भरती. बाबा भयणीनो, ह्या मोज्यान तुमकां खात्रेन सांगूंक येता की दावीद आमचो फोर्जापोती मेलो आनी ताका पुरलो, आनीक ताची समाधी आयच्या दिसा पर्यंत आमचे मदें आसा. पूण प्रवादी जावन देवान आपणाक आपले संस्थेच्या एकल्याच आपल्या शिवासनार बसयतलो म्हूण सोपूत घेवन उतर दिल्लें म्हूण तो जाणा आसलो. देखून ताणें अभिशिक्ताचें पुनर्जिवंतपण आदींच फुडें पळयलें आनी परगट केलें. देवान नरकांत सांडूंक ना तोच, देवान फोंडांत कुसूंक दिवंक ना ती कूड हाचीच. ह्या जेजूक देवान पुनर्जिवंत केलो आनी आमी सगळे ताचे पुनर्जिवंतपणाचे गवाय. देवाच्या उजव्या हातान ताका आतां वयर उबारलो. देखून बासायलोलो पवित्र आत्मो ताणें बापाक कळलो घेतलो आनी आमचेर घालो. तुमी पळयतात आनी आयकतात तेंच. देवाचें उतोरें. देवाचे व्हड उपकार. आमचो जबाब. सर्वेस्परा, जिविताची वाट आमकां दाखय. सगळीं म्हणुया, सर्वेस्परा, जिविताची वाट आमकां दाखय. म्हाका राखून घे देवा, हांव तुका शारोन येता. सर्वेस्पराक तुमी सांगात, सायबा, तूंच म्हजी दोन ग्रेस्काय, तुजे शिवाय आनी कांयच म्हाका ना. सर्वेस्परा, तूंच म्हजें दायज, तूंच म्हजें पात्र, म्हजें दारजणें तुजे सादीं राखून दवरलाय. जबाब. सर्वेस्परा, जिविताची वाट आमकां दाखय. सर्वेस्पर म्हाका बोध दिता, देखून हांव तुका दिनवासतां. रातचे पर्यंत म्हजें काळीज म्हाका शिकयता, बोध दिता. हांव सर्वेस्पराक सदांच म्हज्या दोळ्या मुखार दवरतां. तो म्हज्या उजव्याक आसा म्हणटूच हांव कदींच आलो ना. जबाब. सर्वेस्परा, जिविताची वाट आमकां दाखय. देखून म्हजें काळीज उलासता, म्हजो आत्मो मुरगडटा. म्हजी कूड पर्यंत सवस्थायेन सुस्त जातली, कित्याक तूं म्हजो आत्मो मेल्ल्या मदें सोडचो नाय आनी तुज्या विस्वाशी भक्ताक फोंडांत उरूंक दिवचो नाय. जबाब. सर्वेस्परा, जिविताची वाट आमकां दाखय. तूं म्हाका जिविताची वाट दाखयतलोय, तुजे मुखार म्हाका मेळटली आनंदाची भरती आनी तुज्या उजव्याक सासणाचें सुख. जबाब. सर्वेस्परा, जिविताची वाट आमकां दाखय. भाग्यवंत पेदरूचे पयले चिटीवेलें वाचप. प्रितीच्यानो, ओमको तुमको म्हूण पळयनासतना जण एकल्याच्या कोरण्या प्रमाणे जण एकल्याची नीत करता ताका तुमी बाप म्हणून उलो मारतात जाल्यार परदेसांत जियेतना सुत्राय धरून चलात. तुमी तुमच्या पुर्वजां कडची पलक्या जिविताची चाल घेतलोली. ते चालींत तुमकां सोडयल्यांत न्हय कसलेच विनाशी वस्तू वरवीं, न्हय म्हूण रुपया व भांगारा वरवीं, बोगोर निश्कळूंक आनी कोतावीन मेंढराच्या मुणगे क्रिस्ताच्या ओमोळीक रोगता वरवीं. संवसारूच आदीं ताची वळख आसली, पूण निमाण्या काळार तुमचे खातीर ताची वळख परगट केली. ताचे उद्देशीन तुमी आतां देवाचेर बाबार दवरला. खरें म्हणल्यार ह्याच खातीर मुणगे
तुमी देवाचेर भावार्थ आनी बोरवासो दवरचे खातीर देवान ताका मोलनांतलो पुनर्जिवंत करून मोहिमा दिली. देवाचें उतोरें. देवाचे व्हड उपकार. उद्गाराक उबी रावया. Alleluia, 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 alleluia. सुमिया जेसू, पवित्र पुस्तकाचो अर्थ आमकां उगडून दी. तूं आमकां उलयताय तेन्ना आमच्या ओड्ड्यांत लासून दी आमची काळजां. Alleluia, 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 alleluia. सर्वेश्वर तुमचे सोवे आसूंक. तुमची सोवे आसूं. लुका पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोव्या. जेजू पुनर्जिवंत जालो त्याच दिसा तांचे भितरले दोग जाण जेरुसलेमांतल्यान सुमार 11 किलोमीटर पयस आसलोल्या एमाउस नांवाच्या गांवांत वेताले. आनी जें सोगलें घडलोलें ताची गजाल एकामेका लागीं ते करीत आसले. आनी अशें जालें ते एकामेकाक लागीं उलोवन विचार करता आसतना जेजू खूद लागीं सरून तांचे बरोबर चलूंक लागलो. पूण ताका वळखना जावंक तांच्या दोळ्यांचेर कितेंशें आयलोलें. ताणें म्हणलें, एकामेका लागीं तुमी करतात त्यो गजाली कसल्यो? चिंतेस दुखेस तोंड करून ते थांबले. क्लेओफास नांवाच्या तांतल्या एकल्यान जाप दिवन म्हणलें, जेरुसलेमांत ह्या दिसांनी घडलां ताची खबर नासलोलो. तूं एकलोच सांगा जात्रेकार गाय. ह्या उतराक ताणें म्हणलें, कसली खबर? तांणी म्हणलें, नाजरेतकार जेजू विशीं घडलां ताची. देवान आख्खे परचे मुखार कोन्यांनी तसोच उतरांनी पदवेन बोल्लोलो प्रवादी तो आसलो. आमच्या मुखेल याज्ञिकांनी आनी वडिलांनी ताका मरणाचें फर्मोण मारूंक धरून दिलो आनी कुर्सार किडायलो. इस्रायेलाक सोडयतलो तोच म्हूण आमी रावतले. तितलेंच न्हय, ह्यो सगल्यो वस्तू घडल्यार आज 3रो दीस जालो. आनी आमच्या भितरल्या थोड्या बायलांनी आमकां घाबरायले. उजवाडच्या आदींच ताचे फोंडाशी त्यो गेल्यो, पूण ताची कूड तांकां मेळ्ळी ना. थंय आपणाक देवदूतय दिश्टी पडले आनी तो जिवो आसा म्हूण सांगतात. अशें परत येवन तांणी आमकां खबर दिली. देखून आमचे बरोबरचे कांय जाण फोंडाशी गेले आनी बायलांनी सांगलोलें तशें तांकां मेळ्ळें. तो मात दिश्टी पडलो ना. तेन्ना ताणें तांकां म्हणलें, कितल्या म्हूण घडये आनी प्रवाद्यांनी सांगलोलें तितलेंय सोत मानूंक जोड मोनाचे मनीस तुमी. क्रिस्तान हें सोंसूंक आनी त्या वरवीं आपल्या वैभवांत भितर सरूंक नाका आसलें काय? मागीर मोजसा आनी सगल्या प्रवाद्या मेरेन आपणाक लागता तितल्याय शास्त्राचो अर्थ तांकां सांगूंक लागलो. इतल्या म्हणसर ते वेताले ते गांवां लागशिल्ले पावले
आनी ताणें आपूण फुडें वेता अशें करून दाखयलें. पूण तांणी पोरातून म्हणलें, आमचें शिराव. सांज जाली आनी दीस दारीर पडचो जालो आनी तो तांचे सांगाती रावूंक गेलो. तांच्या सांगाताक जेवणाक बसलो तेन्ना ताणें उंडो घेतलो. देवाक दिन वचून तो मोडलो आनी तांकां दिलो. तेन्ना तांचे दोळे उगडले आनी तांणी ताका वळखलो, पूण तो तांच्या दोळ्यां मुखार वेलो नाच जालो. तेन्ना तांणी एकामेकाक म्हणलें, तो वाटेर उलयतालो आनी पवित्र पुस्तकाचो अर्थ आमकां दितालो तेन्ना आमचें काळीज भितरल्या भितर लासतालें न्हय. आनी त्याच वेळार उठून ते जेरुसलेमाक परत गेले. आनी 11 जाण आनी ताचे सांगाता एकठांय उलोवलीं आसलीं तीं तांकां मेळ्ळीं. आनी हांणी सांगलें, सोमी खरोच पुनर्जीवन जाला आनी सिमावांक दिश्टी पडला. आनी तांणी वाटेर घडलोली खबर दिली आनी कशे भाशेन उंडो मोडटा आसतना आपणें ताका वळखलो तें सांगलें. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमानी Walking tuga Krista. मोगाळ बाबा भणीनो, एक काळ आसलो देव पयस रावता आनी मनीस देवावन पयस आसा हें चिंततालेत. देव मनशाक रचून पयस रावता वो जियेता अशें धोरण आसलें. पूण हें धोरण बदल्लें जेन्ना आमी पवित्र जिवितांत भितर सरता तेन्ना. म्हणजे देव आमचो देव जाता आनी आमी ताची पोरजां जातात. आमी तर आदल्या कोरांत जेरेमेस प्रवाद्याच्या पुस्तकांत 31 वरांत चॅप्टर 31 वर्स 33 3 वळींत गेल्या जाल्यार ही उतरां आसात. हांव तुमचो देव जातलो, हांव तुमचो देव जातलो आनी तुमी म्हजी पोरजां. हांव म्हजो कोरार तुमच्या काळजांचेर खांतयतलो, म्हणजे हांव तुमच्या सांगाताक जियेतलो, तुमी म्हजीं जातलीं. आनी तें बाबा भणीनो आमी पळयता जेन्ना क्रिस्ताच्या जल्माची खबर आयकूंक मेळटा. बोडे गाब्रिएल सांगता ताका, इमानुएल आमचे मदें देव अशें नांवान पासारतलीं वो नांव घालतलीं. बाबा भणीनो, हो देव मनशांतान पयस जियेना, पूण मनीसकी पातका वरवीं देवाचो शिलो पयस वेता. आनी पयस गेल्ल्या मनशाक देव थंयसरूच साडिना. आमी तर हेब्रेवांक बरयल्ल्या चिठीन गेल्या जाल्यार पयल्या 20 वरांत पयल्या 3 वळींनी हें आमकां आयकूंक मेळटा. कोण भाशेन देव आपले पोरशेक एकवटून रावंक सोदता, कोण भाशेन पोरशेक पातकांतलीं काडूंक सोदता भायर, कोण भाशेन पोरशेक आपले वेंगेंत दवरूंक सोदता तें आमकां दिसून येता. जायते पावटी आनी तोरांनी मागां प्रवाद्या वरवीं देव आमच्या पुर्वजां कोणे उलयल्या उपरांत ह्या निमाण्या दिसांनी पुता वरवीं आमचे लागीं उलयलो. ताका देवान सगल्या वस्तूंचो दायजी केला.
ताचे वरवीं सगळी पितूम रोसल्या आनी तो ताच्या वैभवाच्या परजोळ आनी ताच्या सैमाचें रूप देखून आपल्या शक्तिवंत शब्दान आख्खो संवसार सांबाळटा आनी पातकांची सुटका केल्या उपरांत स्वर्गार तोर देवाच्या उजव्या हाताक बसला. मनशाक हो मनीस कुळाक पातकांतली भायर काडूंक देव हे सबार उपाय घेता. बाकणारां वरवीं, प्रवाद्यां वरवीं, पातशायां वरवीं आनी शेवटी आपल्या पुता जेजू वरवीं आनी ताका पातक्यां खातीर आनी पातकां पासत मरूंक दिता. हो तो देव बाबा भणीनो जो आपले पोरजेक सोडिना आनी सांडिना पूण पोरजे तांय सदांच जियेता. पोरजेन की ओळखून घेवन ताचेशी वचूंक जाय. आनी हेच कितें आयचीं वाचपां आमकां शिकयतात. पयल्या वाचपांत आमी नदर मारली जाल्यार बाबा भणीनो धर्म दुताच्या इतिहासांतलें वाचप. थंयसर पवित्र आत्मो 50व्या दिसा शिसांचे देंवल्या उपरांत जे शीस भिरांतीन दारां बंद करून भितर आसले ते भायर सरतात. काळजीदार जातात आनी जेजू पुनर्जिवन जाला म्हूण परगट करूंक वेतात. आनी तें पेद्रूचें पयलें प्रवचन पवित्र आत्मो तांचेर देंवल्या उपरांत द फर्स्ट प्रिचींग, द फर्स्ट समन. आनी हाका लागून थंयसर ह्या पयल्या वाचपांत पेद्रू सांगता जाचे वरवीं देवान वेजमितां ओचऱ्यां केल्लीं, देवाक मानवलो जाल्लो अशें देवानी आनी वडिलांनी ताका काबार करूंक येवजिलें. देवाचे येवजणे प्रमाणे कुर्सार मारलो, तो मेलो, पूण देवान ताका कुसूंक दिवंक ना. देवान ताका पुनर्जिवंत केला आनी आमी ताचे गवाय हें कळीत कोत्ता. मोगाळ बाबा भणीनो हें पयलें वाचपांतलो म्हाका तुमकां संदेश म्हळ्यार जेजू जिवन जाला आनी ताच्या जिवंतपणाचे आमी गवाय. आनी हाका लागून ही गवाय कितें दिल्या जाल्यार आमकां म्हाका तुमकां पवित्र आत्म्याच्या देण्याची गरज. तर पवित्र आत्म्याचें जिवीत ह्या पयल्या वाचपांतल्यान म्हाका तुमकां मागुया. दुसऱ्या वाचपांत भाग्यवंत पेद्रूचे पयले चिठीन गेल्या जाल्यार थंयसर पेद्रू बरोवन सांगता. कितें सांगता म्हाका तुमकां सांगता जेजूच्या उमळीक रोगता वरवीं म्हाका तुमकां आनी आख्या मनीस कुळाक पातकांचें बोगसणें आनी सुटका दिल्या. कसल्याच भांगरा वरवीं न्हय, कसल्याच रुपया वरवीं न्हय, कसल्याच वस्तू वरवीं न्हय, पूण जेजूच्या उमळीक रोगता वरवीं आमकां सुटका दिल्या. आनी हाका लागून तो थंयसर सांगता आमी ताचेर बाबा दवरूंक जाय, ताचेर विस्वास दवरूंक जाय. आनीक जसो तो पुनर्जिवन जाला तसोय आमी ताचेर भावार्थ आनी विस्वास दवरलो जाल्यार आनी बऱ्यो कन्यो केल्यो जाल्यार जेजूक महिमेवंत केला तसोय म्हाका तुमकां करतलो. दुसऱ्या वाचपांतलो म्हाका तुमकां संदेश म्हळ्यार जेजूच्या रोगता वरवीं म्हाका तुमकां सुटका आमच्या पातकांची फावो जाल्या. देखून जेजूचेर भावार्थ अदीक खोलावूंक वावरुया. तिसऱ्या वाचपांत गेल्या जाल्यार जेजू जो पुनर्जिवन जाला तो मनशां थंय जियेता. वो आमच्या जिविताच्या दर भागांत वांटो घेता, सुखांत दुखांत हें कळीत जाता. आनी हाका लागून आयच्या दुसऱ्या वाचपांत ह्या शुभ वर्तमानांत गेल्या जाल्यार 3 वस्तू ओळखून घेवंक आमकां मेळटात. पयली वस्त जावन आसा देव
आमच्या आपल्या पुता वरवीं आमची निगा करता म्हणजे आमचो हुस्को दवरता. गॉड थ्रू हिज सन जीसस क्रायस्ट केअर्स फॉर अस. आमचो हुस्को दवरता. आनी आमी तर बारीक नदर मारली जाल्यार आनी पवित्र पुस्तकान गेले जाल्यार भाग्यवंत पेद्रूचे पयले चिठींत 5व्या स्वरांत 7वे वळींत ही उतरां आसात. सगळे तुमचे आसके हुस्के ताचेर घालात कित्याक तो तुमचो सांबाळ करता. कास्ट युअर वरीज अनटू हिम. आनी हेंच आमी पळयता एमावसाचे वाटेर वेतेले दोग शीस चिंतेस दुखेस जावन सगळे भिरांतीन भरून वेताले चिंतून सगळे सुमयाच्या मरणा उपरांत काबार जाले म्हूण. आनी असल्या निराशेपणां आसताले तेन्ना जेजू तांचे मदें येता आनी तांच्या सांगाताक चलूंक लागता. आनीक तांचे लागीं विचारता एकामेका लागीं तुमी करता ते गजाली कसल्यो. आनी उपरांत चिंतेस्त दुखेस्त तोंड करून ते ताचे मुखार थांबतात आनी उपरांत चलूंक लागतात. आनी उपरांत दोगूय सांगतात कितें घडलें जेरुजाल्यान तें. कोण भाशेन देवान मानवलो, देवान अभिषेक केल्लो देवाचो पूत आयिल्लो संवसारांत प्रवादी आसलो, सगल्यांक बरें करतालो. देवानी पोरच्या वडिलांनी मायादिकांनी ताका धरलो, मारलो, क्रुसाचें मरण फावो केलें. आनी जेजू तांचें आयकता, तांकां कान दिता कित्याक ताका तांचें पडलेलें आसा. देवाक आमचें पडलेलें आसा. आनी हाका लागून देवान म्हाका तुमकां हो जेजू दिला जो आमचे सांगाताक जियेता. इमानुएल आमचे मदें देव. आनी असतो जेजू आमकां कितें सांगता आज. आमी तर हेबेरवांक बरयले चिठीन गेले जाल्यार 13व्या स्वरांत 5वे वळींत ही उतरां आसात. हांव तुका केन्नाच सोडचो ना आनी सांडचोय ना. हांव तुका केन्नाच सोडचो ना आनी सांडचोय ना. बाबा भणीनो, ह्या जिवीत आमच्या संवसारांतलें भोव थोडें, पूण ह्या जिवितांत कोण एकलो असो अभिषेक देवान मागलोलो, देवान दिल्लो सर्वोडार जेजू जो आमचे खातीर मेला, पुनर्जीवन जाला, आमकां बापाचें जिवीत दिवंक. तो सांगता हांव तुका केन्नाच सोडचो ना आनी सांडचो ना. पयली वस्त गॉड केअर्स फॉर अस. देव म्हजी तुजी निगा करता आनी म्हाका तुका केन्नाच सोडचो ना आनी सांडचोय ना. आज हे दुखेशी तेस जाल्ल्या शिसांक साडिना पूण तांकां सांगात करता. असतो सांगात म्हाका आनी तुमकां तो दिता. आज ह्या 3ऱ्या वचपांतलो पयलो संदेश हांवें तुमी घेवचो तो म्हणल्यार म्हजो देव म्हज्या सांगाताक जियेता, म्हाका केन्नाच सोडचो ना आनी सांडचोय ना. दुसरी वस्त हें 3रें वाचप सांगता तें म्हणल्यार पुनर्जीवन जाल्लो जेजू आमची मनां उजवाडायता, आमची काळजां तिरायता, आमची मनां उजवाडायता आनी आमची काळजां तिरायता. आमी तर पळयलें जाल्यार आयच्या 3ऱ्या वाचपांत आमकां बरीं उतरां मेळटात. ती म्हळ्यार अशीं, ते सांगतात थंयसर ह्यो सगल्यो वस्तू घडल्यार 3रो दीस आनी आमचे भितरल्या थोड्या बायलांनी आमकां घाबरायले. उजवाडच्या आदीं ताचे फोंडाशी ते गेल्यो पूण ताची कूड तांकां मेळ्ळी ना. थंय आपणाक देवदूतूय दिश्टी पडले आनी तो जीव आसा म्हूण सांगतात. अशी परत येवन ताणें आमकां खबर दिली. देखून आमचे बरोबरचे कांय जाण फोंडाशी गेले आनी बायलांनी सांगलो तशेंच तांकां मेळ्ळें. तो मात दिश्टी पडलो ना. हें सगलें सांगतात जेजूक ते. तांची काळजां उचांबळ जाल्लीं आसात. कितें घडटलें कितें जातलें तांचें तांकां खबर ना. आनी ते घडयेक जेजू म्हणटा तांकां कितले म्हूण घडये. आनी प्रवाद्यांनी सांगलो तितलेंय स्वत मानूंक जोड मोनाचे
मनीस तुमी पुनो जिवोन जाल्लो जेजू आमची मनां उसवाडायता आनी काळजां तिरायता गोट करता ते भियेल्ले गाबोरलोले कितें जातलें तें खबर नासली तांचीच तांकां आनी ते घडयेक तांकां घोटाय दिता आनी कशी घोटाय दिता उपरांत रोखडोच तांकां तो सांगता मोजसा आनी सगळ्या प्रवाद्या मेरेन आपणाक लागता तितल्या शास्त्राचो अर्थ तांकां तो सांगूंक लागलो आनीक सांगतना कितें घडटा ताची काळजां भितरल्या भितर उलपोंक लागतात दुसऱ्या उतरांनी जीजस इल्युमिन्स द हार्ट्स आनीक एंड द मायंड तो आमची काळजां मनां उसवाडायता आनी कसो उसवाडायता देवाच्या उतरा वरवीं तांकां सगळ्या शास्त्राची समजवणी दिता ओर्थ दिता बिगिनींग फ्रॉम मोझस टील हिमसेल्फ जेजू लागता तें देखून आनी भाशेन ताची काळजां मनां जीं भियेल्लीं उसांबोळ जाल्लीं तीं गोट कोत्ता उजवाडायता द रिजन लॉर्ड इल्युमिन्स आवर हार्ट्स एंड आवर मायंड्स आपल्या उतरा वरवीं आनी हाका लागून दुसरी समजणी अर्थ आमी घेवंक जाय तो म्हणल्यार पुनो जिवोन जाल्लो जेजू आमच्या काळजां मनांत स्वताव घेता आमच्या काळजां मनांत स्वताव घेता कितलीं गोळी आमी जावं कितलीं वस्कोत आमी जावं कितलीं दळलेरी आमी जावं कितलीं भियेल्लीं आमी जावं ही इज देर तो आसा आनी हाका लागून बाबा भणीनो वस्तो जेजू उतरांतल्यान आमकां आपली शक्ती बळ कृपा पेकोवणी गोठाय जाणवाय सर्गेच्या गुटांची दिता देवाच्या उतराक वेंग मारुया जाय तें आयकूंक येता ह्या काळार ह्या पिडेक लागून कोरोना व्हायरसाक Let us hold fast to the word of God. देवाच्या उतराक घट धरून रावुया तें वाचुया तें नियाळुया हें तें जिविताचें उतर म्हाका आनी तुमकां ह्या कोरोना व्हायरस पिडेचेर आनी आघाताचेर झुजूंक भितरलो नेट बळ उजवाड गोठाय आनी कृपा दितलो आनीक तिसरे सुवातेर पुनो जिवोन जाल्लो जेजू आपल्याकूच उक्तो करता आनी कसो करता उण्याचे मोडणे वरवीं काळूक जाल्लो जेजू तांच्या मुखार चलूंक लागता आनी ते म्हणटात राव आमचेशी आनी तो रावता जेवणाक बसलो तेन्ना उणो घेता मोडटा बापाक दिन पासून वांटून दिता आनीक तेच घडयेक तांचे मदलो नाच जाता तो आपल्याकूच ह्या उण्याचे मोडणे वरवीं उक्तो कोत्ता आनीक रावता मनीस कुळा सोबें दीस आनी रात मिसाचे भेटींतल्यान ह्या पवित्र साक्रामेंतांतल्यान तो रावता तो जियेता जिवो जेजू तो आनी असतो जेजू आमकां आपलें काळीज मन उक्तें कोत्ता आनी हेंच तें आज ह्या वाचपाचे निमणे वळींनी आमकां मेळटा कितें ते वेतात आनी सांगतात जेजू कोरेनूच पुनो जिवोन जाला आमकां दिसती पडला आनी उडो मोडटाना आमी ताका वळखला बाबा भणीनो ही मिसाची भेट बेश्टी चालती भेट न्हय जिवी भेट ताजी भेट जिवो जेजू येता हांगासर आनी आपल्याकूच वळखून घेवंक नमस्कार करूंक आनी आपल्याक शेवूंक आमकां दिता
आमी ताच्यात वाडचे म्हूण आनी ताचे गोवाय जावचे म्हूण जशे परी हे दोग शीस परत वेतात दुसऱ्या शिसा सांगाती आनी सांगतात वळख दितात जेजू खरेंच जिवंत जाला. मातेवाच्या शिव वर्तमानांत 28व्या आवेस्वरांत 19 आनी 20 वळींत गेल्या जाल्यार जेजू सांगता वचात म्हणटा सगळ्या संवसाराक आनी म्हजें शिव वर्तमान परगट करात. सगळ्या देश लोकांक म्हजी शिकोवण शिकोयात आनी बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी तांकां पवित्रस्नान दिवन म्हजें शिस्त करात. आनी वय संवसार सोरो पर्यान हांव तुमच्या सांगाताक आसा. बाबा भणीनो, जेजू म्हाका तुमकां सांडिना, आमच्या सांगाताक जी येता. ओतो जेजू आमची काळजां मना उजवाडायता, बेल्लीं काळजां घोट कोत्ता, आकांतांत आमकां पावता, चितेच दुखेस आसात तेन्ना आमकां बुजवण दिता आनी भाशेन सगळ्या घडीतांनी आमच्या जिविताच्या वेंग वयता. आनी तोच जेजू ह्या उंड्याच्या मोडणींतल्यान म्हणजे मिसाच्या पिडेंतल्यान खास म्हज्या तुमच्या काळजांत येवन आमकां पाठयता. जें अनुभवलां, जें आयकलां, जें चाखलां, जें आमी शेवलां तेंच जियोंक आनी परगट करूंक. असतो जिवोवन जाल्लो जेजू, पुनो जिवोवन जाल्लो जेजू आमच्या सांगाताक जियेता आनीक आमचे बराबर रावून आमकांच ताका परगटूंक पवित्र आत्म्या वरवीं गोठाय दिता. हेंच तें हे वेळार ह्या देणे ह्या मिसांतल्यान म्हाका तुमकां मागुया. आमेन. उबे रावया. सतमंता देवाक, सोर पदवेदार बापाक, स्वर्गानी पृथ्वीच्या रचणाराक आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्या पुताक आमच्या सुमया तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरवी सांबाळलो, आंकवार मरितान सलमलो, पावसाच्या काळखणे कोस सुचले, ताका कुर्सार सोडलो, तो मेलो आनी ताका आनी पिलो, तो मेल्ले मदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्यांतलो जिवंत जालो, स्वर्गांत चडलो, सोर पदवेदार देवाच्या उजव्याक बसला, थंय तां जिव्यान मेल्यांची मुनसुबी करूंक येतलो. सतमंतां पवित्र आत्म्यांक, कातोलीक पवित्र सभेक, भक्तांचो एकतार, पातकांचें भक्षणी, कुळशें शिवणपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. हे वेळार आमची मागणी करुया. दर एका मागण्या उपरांत आमी जबाब करतल्या उचारून जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें कोत्ता हांव तुका सगळी म्हणुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें कोत्ता हांव तुका. पवित्र सभेच्या फुडाऱ्यांनी आपल्या जिवितांत जिवंत जेजूक वळखून घेवंक, अनुभवंक, ताका गवाय दिवंक, ताका शिकोय आनी पवित्र आत्म्याची जाणवाय दी म्हूण बापा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें करता हांव तुका. आमच्या भारताच्या आनी गोंयच्या सरकारान तशेंच सगळ्या संवसाराच्या सरकारांनी आपले पोजेचें बरेंपण चिंतूंक आनी जे पोजेचे नश्ट येता तें पयस करूंक सगळी तसवीत आनी उपाय घेवंक ताका बरें मन, बरें काळीज दी म्हूण बापा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें करता हांव तुका. आमच्या जण एकल्याच्या कुटुंबांत पुनो जिवन जाल्ल्या जेजूक खरो मान दिवंक आनी जिविताच्या गोडाया मदें, चिंतना मदें, दुखां मदें, अस्कोताये मदें, पातकां मदें ताका चिटकून रावंक आनी तो आपल्या सांगाता जियेता हें वळखून घेवन ताका जिविताचो माज करूंक शिकोवंक बापाचो आदार तांकां मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें करता हांव तुका. आमच्या कुटुंबांतले वांगडी ज्या परदेसांत आसात, थारवार आसात, जमनीचेर आसात, कोरोना व्हायरसाक लागून आकांतून आसात, भिरांतून आसात, तांकां सगल्यांक पुनो जिवन जाल्ल्या जेजून हात लावंक
आनीक हे कोरोना व्हायरस पिडे मेकळे दवरूंक आनी जांकां पिडा लागल्या तांकां पेकोवणी दिवंक बापाचो आदार तांकां मागुया. जेजूच्या नांवान बाबा हे मागणे करता हांव तुका. आमच्या सोण्याकल्याच्या गोराब्या खातीर मागुया. दुसरी आमचे गरजो आसात त्यो ओग्यापणान ह्या वेळार जेजू मुखार घालुया. सर्गीच्या बापा, तुज्या पुताक तुवें आमकां दिलाय देखून आमी तुका आर्गां दिता दिन वाचता. हो तो पूत आमकां सोडचो ना सांडचो ना म्हूण आयच्या दिसा आस्वासन दिता तेन्ना तो आमच्या सुखांत दुखांत वांटो घेता, आमकां पिडेन पेकोवणी दिता, आमच्या सगळ्या गोडितांनी पावता हें वळखून घेवंक तूं आमकां पवित्र आत्म्याची जाणवाय दी. आनी कोरोना व्हायरस पिडेक बेगीनूच वखद मेळूंक फावो कर. तेच बराबर जे वांगडी हे पिडयेंत सांपडलेले आसात कोरोना व्हायरस तांकां पेकोवणी दी. तारवार जावं परदेसांत आशिल्ल्या वांगड्यांक तुजी राखण सांबाळली आनी आमी केल्ली मागणी आयकून घे. क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. मोशा बाबा भयणीनो, हे आमचें बलिदान सोर पदवेदार देव बापाक मानता तसलें सा म्हूण मागात. हे तुमच्या दांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी पवित्र सभेच्या दाबाक सर्वेस्वर मानून घेव. उबी रावया. बो मोगाल बापा, तुज्या पुताक तुवें कुरसार मारूंक दिलोय, पूण मरणाच्या कासांत ताका साणूंक नाय. आमचे खातीर ताका पुनो शिवोवन केलोय आनी आतां ताची मोहिमेवंत कूड आनी रगत आमच्या हातांनी तूं घालताय. उपकारी मनान ही कूड आनी रगत तुका पेटोवंक आमकां फावो कर आनी ताचे गोठायेन आमचे जिणेची गोडितां भावार्थाचे नवे नदरेन पळोवंक आनी दर दिसाची नवी वाट नवे उमेदीन तांकूंक मोय पासान आमकां करपा दी. जेजू क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. सर्वेश्वर तुमचे सोवें आसूंक. तुमचे सोवें आसूं.
आमची काळसां उबारुया. आमी सर्वेस्वराताय उबारता. सर्वेश्वराक आमच्या देवाक दिनवासुया. होयशे आमी करूंक फावो. सर्वेश्वरा पवित्र बापा, सोर काळी आमी तुका वाखाणूंक फावो हो कायदो निधीचो आनी आमच्या फायद्याचो. प्रोदीक करून ह्या उत्तम काळार तुजे मोहिमेची किर्ती आनी वाखाणणी व्हरत्या दबाज्यान आमी करची, कित्याक जेजू जाला आमची पासकांची बोली. आमचे खातीर तो आपलें अर्पण करीत आसा. तोच आमचो शारोती जावन तुजे मुखार सदांच आमची राखण करता. एकदां बोली जावन मारलेलो आनीक तो मरो ना, पूण सासणाक आसा जिवो. देखून पासकांच्या संतोसाचे आदार उलासता सगलो संवसार आनी सर्गीच्या सोलदोलबार निरंतरी गायतात तुजे मुखार. पवित्र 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 दोलबारांचो सर्वेश्वर तूं. स्वर्ग आनी संवसार भरल्यात तुज्या वैभवान. उंचसुर्गी तुका जय जय. सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय. उंचसुर्गी तुका जय जय. बापा, खरोच तूं पवित्र. तूं सगल्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशीन कोश्ट मरोन सोंसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिशांक दिलो आनी मुडलें. हो तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुंजी. तेच बरी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिशांक दिली आनी मुडलें. तुमी सोमेस्त घेयात नातलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स. नवे आनी सासणीक कोराराचें रगत. पातकांचें बोगसोणें मेळच्याक तुमचें पासत आनी सोमेस्त मनशां पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. उबे रावया.
गावून भावार्थाचो गोठ परगटुया. Gesù melo, Gesù ci bonzala, Gesù non mi anietolo. Gesù melo, Gesù ci bonzala, Gesù non mi anietolo. बापा जेजूच्या मोन्नाचो आनी पुनर्शिवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास कोत्ता आनी अजिविताचो उंडो आनी सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कुडन रगत सेवतोल्या मासो मेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेश्वरा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. फ्रांसिस्क आमच्या पाप सैवाक, फिलीप नेरे आमच्या बिस्म सैवाक आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्शिवनपणाचो बरो वांसो धरून मेल्यांत ते आमच्या बाबा भयणीची काकूत कर. तांकां तुजे इश्टागतींत मेलोल्या सोमेस्तांक तुजें परसळीत मुखामळ पळेवंक फावो कर. आमा सोमेस्तांची ह्या मिसांत वांटो घेतल्यांची दया कर म्हूण आमी मागता. अंकवार मारये देवाचे माये सांगाती तिचे पती भाग्योन जुजे भाग्योन दवरूम दिता सांज जुजे वाज आनी सोर काळी तुका मानवल्यांत ते सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजू थंय पवित्र आत्मेच्या एकपणान सोर पदवेदार बापा सर्वंदोन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासनांक. आमेन. बाबा भणीनो, सोमी आमच्या सांगाताक जी येता आनी आमकां केन्नाच तो सोडिना आनी सांडून दिना. आमीच की ताचे सोशिल्लीं पयस वेता. असतो सोमी जेजू आमची काळजां मनां उजवडायता आपल्या उतरांतल्यान आनीक भियेल्ल्या गाबरलेल्या काळजान गोठाय बोळ दिता. असतो सोमी जेजू आमच्या काळजान येवन आमचोच आपुणूच आमचो जाता आनी आमकां वेंगयता. हे वेळार ताणें शिकयल्या मागण्या म्हणटाना आमकां एवढोक हो अनुभव सुमयाचो मागून घेवया. आमचे बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आज आमकां दी आनी आमी आमचीर चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां तळणेंत पडो दिवं नाका पूण वायटांतलीं आमकां निवार. सर्वेश्वरा सोर वायटांतलीं आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोरवडणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरो वाशेन ओतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सोर पातकांतली सुटय आनी सोर आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासनाक. सुमया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे परमोणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. सची येत्यान राजवट चलयताय सासणाच्या सासनांक. आमेन. सुमयाची शांती सदांकाल तुमचे सोवे आसूंक. तुमची सोवे आसूं. एकामेकाक शांती दिवया. देवाचे शरीर संवसाराचे पाप काडलेले आमची काकूत कर. देवाचे शरीर संवसाराचे पाप काडले आमची काकूत कर. देवाचे शरीर संवसाराचे पाप काडले आमकां शांती दी.
ही देवाची शेळी संवसाराची पातकां काडटा ती. ह्या शेळयेच्या जेवणाक आमकां आपयल्यान तितले आमी सुभागी. सोमिया तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. खास जेजूक आमच्या काळजांनी आमी घेवंक शकना, पूण ताका ओत्मीक वाटेन आमच्यांनी घेवंक जाता. हे वेळार बाबार्थान भरून सगळीं बराबर म्हणुया. क्रिस्ताच्या ओत्म्या म्हाका पवित्र कर, क्रिस्ताची कुडी म्हजें तारण कर, क्रिस्ताच्या रोगता म्हाका दादोस कर, नाणय म्हाका उदकान वळवच्या, पवित्र कोश्टानो म्हाका गोट करात. तूं बरव्या जेजू चिचान म्हाका आय, तुज्या गायांनी तूं म्हाका लिपय, वेगळो सोडूंक कधीच येवं नाका. वायट दुस्मानांतलो तूं म्हाका वाटाय, मरणाच्या वेळार तूं म्हाका आपय, तुजी चडशी येवंक तूं म्हाका फरमाय. भक्तां सांगाती तुका वाखाणशाक. आमेन. प्रार्थुया. सोर बुजवणेच्या बापा, कोणती बरीत अनिराशी जाल्ल्या शिसांची मोत उजवाडवून वाटेर जेसून तांची काळजां नव्या परवाशान लासोशी केली, आनी तांचे बरोबर जेवणाक बसून उडो मोडटना आपणाचीच वळख दिवन तांकां उतरां वर्त्या संतोसान आनी शांतीन बोल्ले. असली शांती, बरवासो आनी संतोष भोव करून ह्या जेवणार ताणें आमकां भोगूंक दिल्यात. आतां आमकांय आनी आमच्या गोरच्यांचे, शेजाऱ्यांचे आनी दिसान दीस आमचे वाटेर मेळटल्यांचे शांती दिवपी
आनी संतोष बोरवांचो वाडोवपी सांगाती कोर. हे परी तांच्यानी आमचें जिवीत सर्गीच्या आनंदान प्रकाश भरीत जावं दी. आमी मागतां तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेश्वर तुमचें सोवें आसूंक. तुमची सोवें आसूं. सोर पदवेदार देव बाप आनी पुत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे बड उपकार. Ponadlo dziwo zalo zoj zoj, ponadlo Jezus zalo zoj zoj, ponadlo dziwo zalo zoj zoj, ponadlo Jezus zalo zoj zoj. Sur podvedar rosara, coi dico so podaco, coracciando ruxai, civitacia cornara, dolirulam mordaco, coracciando ruxai, ponadlo dziwo zalo zoj zoj, ponadlo Jezus zalo zoj zoj, ponadlo dziwo zalo zoj zoj, ponadlo Jezus zalo zoj zoj. एक कळवणी. सांता क्रुसाची परब आसा जायत्या वाड्यांनी. आनी हाका लागून वडिलांची बूद घेतल्या उपरांत ही कळवणी कोत्ता. तुमच्या क्रुसाची तुमच्यांनी ही लादायीन करूंक जायना, तो लादीन करूंक जायना, कित्याक सरकाराचे नेम घातलेले आसात. आनी हाका लागून वडिलांचें मन जावन आसा आमी आमच्या घरांनी रावून तेर्साचें मागणें करूंक. देखून मागता सगळे सस्तिकायेन भरून तेर्साचें मागणें क्रुसाचें एकठांय जायनासतना तुमच्या घरांनी तुमी करूंक. देव बरें करूं.